कितें म्हणे मात्र हय Strong voice. Strong voice. Strong voice. भारत माता की जय. वंदे मातरम. या सगळे अंदर आले सगळे अंदर या आदित्य आदि भाई आदि भाई मोबाइल लो पीछे पीछे ना दोरावर सगळे अंदर या भाई सगळे या अंदर आ रहे पहिला घाला रे मामा बरा लेके बोल रहे अर्षद Young voice. Strong voice. Strong voice. आदि भाई हाथ लो पीछे Strong voice. जय. जय. आदि भाई जय. मातरम. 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 हम तुम्हारे साथ हैं. लो ये सगळ्यांक आयज जागतीक युवा दिनाच्यो सगळ्यांक उनुनीत परब्यो. आयज आमी इंटरनॅशनल यूथ डे जो 12 ऑगस्ट आसा तो साजरो करपाक लागून आमचे कुडचडे मतदारसंघातले सगळे यूथ जे आमी हांगा हजर आसा फक्त टू सेलिब्रेट ईच अदर. आमी कुडचड्या वयलो जो युवा वर्ग आसा तो आयज आमी सगळ्याक एकमेकाक सेलिब्रेट करपाक लागून हांगा सगळे जमिल्ले आसा. आमी केक कटींग सेरेमनी दवरिल्ली. आयज कुडचड्यार जे यूथ भुरगे आसा तेंचो फुडार तेंचें भवितव्य कशें आसपाक जाय आनी प्रत्येकान आनी तेंच्या ह्या समाजा प्रती कितें तेची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ह्यो प्रत्येकान आयज समजून घेवपाक जाय. इंटरनॅशनल यूथ डे हो फक्त सेलिब्रेट करपाक लागून न्ही आनी आयज हो सेलिब्रेट करून म्हाका एक मेसेज दिवपाक जाय कुडचड्या वयले सगळे युवा वर्गाक की आमी हो युवा वर्ग आसा तेज्या भवितव्या खातीर आमी कार्यरत आसा. तेंच्या भवितव्याच्या बद्दल आमकां चिंता आसा आनी तांचें भवितव्य मुखार कशें भविश्य मुखार कशें बरें जातलें हेजे खातीर आमी सदांच प्रयत्न करतात आनी हेज्या मुखार सदांच प्रयत्न करतले. सो आयज आमचे मदीं खुबशे अशे भुरगे आसा जे प्रत्येक आपल्या फिल्डान कला क्षेत्रान आसतले सामाजीक कार्यान आसतले आपल्या ज्या गोश्टीन जे तेणी प्रभुत्व आपलें दवरलां तांकां आमी आयज सेलिब्रेट करपाक आसा. आयज आमचे मदीं थोडे इन्फ्लुएन्सर्स आसतले थोडे कलाकार आसतले थोडे वादक आसतले. ह्यो गोश्टी जे प्रत्येक भुरगो जो आपल्या डे टू डे लायफान खंय तरी करून आपलें पोट भरपाचें नाजाल्यार आपल्या समाजा प्रती परत कितें तरी समाजाक दिवपाचो प्रयत्न करतात आनी जे भुरगे आयज खंय तरी व्हड जाता मुखार येतात तांचे मुखारल्या भविश्या खातीर आमी कितें ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक शकता आमचें व्हिजन त्या भुरग्यां खातीर कितें आसतलें हें आयज आमी डिस्कस करपाक लागून आमी सगळे एक कडेन आयिल्ले आनी जो मुखारली वाटचाल आसा एज अ यूथ म्हणून आनी हे सगळे भुरग्यांचें जें भविश्य हे सगळ्यांनी आमी एकमेकाक हात धरून मुखार गेले जाल्यारच हें खंय तरी सक्सेसफूल जातलें असो म्हाजो विचार आसा. कारण आमी सदांच म्हणटा यूथ इज द फ्युचर ऑफ अवर कंट्री आनी यूथ इज द फ्युचर ऑफ कुडचडें. आयज म्हाजे बरोबर हे धाकटुल्ले भुरगें आसा त्याच बरोबर हे आमचो सगळो युवा वर्ग आसा जो मेजर आसा एडल्ट आसा पूण ह्यांच्या हातान कुडचडपाक जाय आनी कुडचडेची जबाबदारी आसपाक जाय. हांव म्हाज्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक कुडचडकारांक एकच विनवणी करता आनी कुडचडेच्या युवा वर्गाक एक विनवणी करता की आमी प्रत्येकाने एकमेकाचो हात धरून मुखार सरया. एकटो मनीस मुखार वचून प्रोग्रेस करपाक शकता. आमी सगळ्यांनी बरोबर जर प्रोग्रेस केलो जाल्यार आमचो सगळ्याचो प्रोग्रेस बरोबर जावपाक शकता आनी तसोच कुडचडेचोय प्रोग्रेस बरोबर जावपाक शकता. आमी सदांच म्हणटा बेस्ट हॅज अ लिमीट बट बेटर हॅज नो लिमीट. आमी खुबश्यो गोश्टी आमकां दिसता की आमी बेस्ट पळयले आनी बेस्ट करता पूण बेस्ट हे सदांच एक लिमिटान आसता. पूण जर बेटर करतले जाल्यार आमचो सगळ्याचो युवा वर्गाचो सहवास आनी सहभाग हो सदांच आमी एकमेका बरोबर आमी दाखोवचो पडटलो. प्रत्येकालो विश्वास प्रत्येक युवाचो प्रत्येक चली भुरगीं आसा प्रत्येक चलो भुरगो आसा तेंचो प्रत्येकाचो विश्वास एकमेकाचेर उरपाक जाय आनी ह्या विश्वासान जर आमी मुखार गेले जाल्यार खंय तरी आमचो जो सगळ्याचो एक एफर्ट आसा तो एफर्टान आमी एक बरें समृद्ध कुडचडें घडोवपाक शकतले आनी आमचे सगळ्याची जी स्वप्नां आसा ती खंय तरी साकार करपाक लागून आमी एकमेकाक जर सपोर्ट केलो जाल्यार आमी खंय तरी ती स्वप्नां आमी साकारूय करपाक शकतली. त्या माध्यमांतल्यान आनी हो आयचो हो एक युथफूल डे जेन्ना आमी हर घर तिरंगा
हो एक उपक्रम जेन्ना आमी राबयतात, जेन्ना आमची भारतीय जनता पक्ष जावं आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी जावं तशेंच आमचे पक्षाचे अध्यक्ष श्री दामो नायक तशेंच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी हर घर तिरंगा ह्या उपक्रमा बद्दल आमकां सांगला. आनी आयज हो युवा वर्ग जो आमचे बरोबर आयज हांगा आसा तेंच्या प्रत्येक युवाच्या हातान ह्या तिरंग्याची, ह्या आमच्या राष्ट्रध्वजाची ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतले, तेंचे दायित्व आसतले, तेंचे कर्तव्य आसतले की ह्या हर घर तिरंगा उपक्रमाक तेंचो सगळ्याचो वांटो आसतलो. कारण ह्या देशाची आनी ह्या कुडचड्याची जबाबदारी ह्या प्रत्येक युवा वर्गाचेर आसा. आनी हो युवा वर्ग आमचे मुखाल्ले फुडार, आमचे भविश्य हे घडोवपाक शकता. आनी हे प्रत्येक युवा हो सक्षम आसा. आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आनी आमचो राष्ट्रहीत आनी आमचें राष्ट्रप्रेम आयज आमी फाटल्या दिसांनी खुबश्यो गोश्टी पळयल्यो. युवा वर्ग ज्या दिशेन एक्टीव जाला, पूण त्या युवा वर्गाक एक बरी वाट दाखोवपाक जाय. आनी देशहितान जर काम करतले जाल्यार आमकां प्रत्येकाक एक विचारान, एक पॉझिटीव विचार घेवन आनी विचारधारा आयडियोलॉजी जी म्हणटा आमी, आयडियोलॉजी घेवन आमी ह्यो मुखार वचपाक जाय. आनी हर घर तिरंगा ह्या माध्यमांतल्यान आमी प्रत्येक आपल्या घरा कडेन हो तिरंगा ध्वज जो आसा तो आमी हे करतले, डिस्ट्रिब्यूट करतले, जे करून 15 ऑगस्टा दिसा प्रत्येक घरान, प्रत्येक युवाच्या घरा भायर हो तिरंगा तुमकां दिश्टी पडटलो. आनी आमचो राष्ट्रहीत, आमचो राष्ट्रप्रेम जो आसा तो आमच्या ह्या कुडचडेचे युवाच्या माध्यमांतल्यान आमी हो जो उपक्रम आसा तो तेका एक तेको म्हणून आमी हे सगळे जे भुरगे आसात त्या उपक्रमाक आमी भाग घेतले. आनी आयज परत एकदां ह्या युथफूल डे आनी आयचो युवा डे ह्याच्या आनी आमचे हर घर तिरंगा हो एक उपक्रम, 2 उपक्रमाक लागून आमी सगळे हांगा हाजीर आसा. परत एकदा सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा की मोठ्या संख्येन हे सगळे कुडचडेचे यूथ जे आयज आमी हांगा हजर आसा. तशेंच तुमचे प्रेस माध्यमांतल्यान जे तुमी प्रेस भाव आमकां ह्या गोश्टी आयकुपाक लागून आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी ज्यो गोश्टी बाकीच्या कुडचडकारां कडेन पावयल्या ताका लागून तुमचें हांव धन्यवाद करता. आनी देव बरें करूं.